अत्यंत महत्त्वाचे विषय असती म्हणजे टाईम. मनुष्य जन्मा येताना अमके एक आयुष्य म्हणून घेऊन येतात. तो आमचं जास्ती कमी खर्च आहे ना. 60 70 तगता गेले प्रमाणे तर म्हणता आम्ही ब्रह्मान दिलं आयुष्य ते जन्मा येताना तो घेऊन येतात. असा प्रश्न तर आता हे आयुष्य तुम्ही कशी उपयोग करताचे. त्याच खातीर आमकां समय प्रज्ञा म्हणटात, टायम कॉन्शियसनेस, हे आमगेले कितले लोकांले आसात. आर यू कॉन्शियस अबाउट युअर टायम, पर्टिक्युलर अबाउट टायम? ना दिसता आमकां की टायम म्हत्वाचो आसा. गेल्ले टायम ने वापस येना. आयुश्यांत मायनस सायड आशिल्लें हें एकच खंयचें आयुश्य. पयशे गेले कमोवचे येता आमकां, आनी कसं जाल्यार प्राप्त कर, बट आयुश्य कांय करचें ना आमकां. म्हणून हे अध्यात्म लायनान तूं प्रथम तुमी खंयचे विचार करता की म्हळ्यार टायम फॅक्टर. तें म्हणलें हांवें समय प्रज्ञा. आतां म्हणलें वी आर अवेर ऑफ इट बट नॉट इम्प्लिमेंटींग. आतां प्रश्न कशें आसा, पुराय तत्वज्ञानांत तशेंच कर का धर हें केलें लायक करनाचें. देवाल केलें बरें म्हण परत लोकांक करता आसा बट करनाचें. आतां दुर्योधन म्हणटा एके वेळार सत्कर्म कसं म्हणून म्हाका कोत आसा जाल्यार मन लागना म्हणून, दुष्कर्म करने म्हणून कोत आसा जाल्यार सोडचें ना म्हणटा. तो काय तशें बुद्ध न्हय, ताका कोत आसा वॉट इज डुईंग इज नॉट करेक्ट म्हणून. तशें तें तुमकां कोत आसा की हांव तें टायम वेस्ट करता आसा म्हणून, बट तें टायम कशें युटिलायज करचें म्हणून तुमकां कोतना. सो आज ह्या लायनांत आमकां म्हत्वाचें खंयचें म्हळ्यार हाऊ टू युटिलायज द टायम, म्हळ्यार बेस्ट यूज ऑफ द टायम म्हणटा न्ही तशें तुमी करता. ताजे खातीर तुमी कशें करता की म्हळ्यार टायम खंय वेस्ट जाता तें अवलोकन करता. तुमगेलो टायम खंय वेस्ट जाता तें अवलोकन करप. आतां सादारण नॉर्मली पळयल्यार नाका आशिल्लें उलोवचें आसता, मातुकथा म्हणटा न्ही, डिस्कशन, उपयोगा नाशिल्लें डिस्कशन आमगेलें चिंताच घेना परत लोकां लागीं. वाद विवाद करता नॅसरली. फायदो कसो ना, बगीचे संतान विशय पुरा आमी आर्ग्युमेंट कावंटर आर्ग्युमेंट करून पुरा इवन घरांत जाता पळय. म्हण हांव कशें केलें की म्हळ्यार खंयचो जर मनीस एग्री जर जायना जाल्यार जास्त उलयना हांव. म्हणटा परत तुमी आतां शिका, तुमगेलो पॉयंट ऑफ व्यू एग्री जाता तेन्ना कशें तें उलोवचें. नाजाल्यार बगीचे वाद करून ताका क्लेश तुमकां क्लेश, तो उद्वेग तुमकां उद्वेग, मागीर तें घन जाता की म्हळ्यार एक वेळ मारामारीक संक येता. सो हें म्हाका दिसता हें परत लोकांलें आसा. आतां तुमी एक अवलोकन करा, आतां फोन आसूं कसो नासूं कितलें उलयतात तुमी नाका आशिल्लें, मातसो उलयता न्ही. तेन्ना तुमकां दिसना की हांव वेस्ट करता असो म्हूण टायम. दिसता की ना, दिसता न्ही. तेन्ना कशें करता तुमी रिपीट. दिसना तुमकां आमी उलयता आनी परत नाका आशिल्लें उलयता म्हणून. आतां हांव जर पळयल्यार तुमकां होल कॉन्वर्सेशन टॅलिफोन कशें जाता पळय ते 5% उरलो वयता. ते 5% कम्युनिकेशनाक तुमी कितलो टायम वेस्ट करताची, 95% टायम वेस्ट करता. आतां वाय दीस हॅपन्स तें कशें जालें की म्हळ्यार तुमकां 95% सेव करता आनीक अवेरनेस ना. तें नाम स्मरण करा न्ही तुमी तें बंद करून. म्हण आतां कशें जाता पळय, एक वेळ दिसता तुमकां रुटीन जाता बोर जाता म्हूण, ताका तुमी वेरायटी आतां मस्त हें जालें म्हणल्यार की जप केलें तप केलें श्लोक म्हळें. हांव प्रॅक्टिकल सांगता, हांव कशें करता म्हळ्यार थोडे फिजिकल एक्टिविटी करता. समजा की कोयर मारलें की आनी तें जालें एक 5 मिनट तें, मागीर आनी कसो तरी. सो तशें तुमी वेरायटी इंट्रोड्यूस करता. रायटींग, रिडींग, मेडिटेशन कशें करचें साधन एक जाय तितलो मार्ग आसा. सो एक तुमी आतां कशें करता की म्हळ्यार हें अनवॉन्टेड कॉन्वर्सेशन
डिस्कशन वाद विवाद तें बंद करता. आता एक आमी सिंपल एक एग्जांपल घेन, म्हळ्यार एक जस्ट रफ एस्टिमेट तुगेले कितले दिसता, तुगेले ते टायम कितलो वेस्ट जाता म्हणून? 85%. जाता. कितें कर म्हाका दिसता शानबाग मामाला जास्त वेस्ट जाता. सगळ्यांक तो टायम वेस्ट जाता सांगेल जास्त. म्हणून हांव पळयलें ते कॉन्वर्सेशन फुल स्टॉप घालचें भारी कश्ट जाता. म्हणून प्रथम तुमी प्रॅक्टीस करतात. तांकां कळून जाता म्हळ्यार कसलें यूज ना, इतलो एनर्जी वेस्ट जाता की तुमगेली. ताज्यान तुमकां साधक ना आनी तांकां साधक ना. बाधक आसा, बाधक म्हळ्यार तुमगेलो टायम वेस्ट जाला. म्हणून तें कशें करता म्हळ्यार तुमी तें कॉन्वर्सेशन रिपिटेड हांव सांगता आसता, उलयत कमी करा, कमी करा, कमी करा. तें एकल्याक म्हणलें सर्वांक एप्लिकेबल आसा, मे बी इन वेरिंग डिग्रीज. एकल्याक 90, एकल्याक 70, बट इनवेरिएबली हें परत लोकांले आसा. इवन इट मे बी विथ मी ऑल्सो. बट म्हाका तें कॉन्शियसनेस जाता खंय म्हळ्यार खंय टर्मिनेट करता म्हणून, आनी तें वाडयता वतना हांव. दुसरा, तुमगेले एक्टिविटीज थोडे एक्टिविटीज आसा न्ही, ते निरुपयुक्त एक्टिविटीज कसले कॉन्ट्रिब्यूट कर ते तुमी विचार करता. विच एक्टिविटीज कॉन्ट्रिब्यूट एंड विच एक्टिविटी डू नॉट कॉन्ट्रिब्यूट. खंयचे तुमकां उपयोग आसा आनी खंयचे तुमकां कसल्याक प्रयोजन येना. आतां खंय वगी वचून आयलो तेगेलें करना, ते कसल्याक उपयोग नाशिल्लो, कसल्याक मेळना तुमकां वचून आयलो. आनी खंय केल्लें करता उरता, कसल्याक मेळना तांकां. म्हणून केन्ना तुमी हें करता, हें एक्टिविटी कसले करता, तें जाय की कशें दॅट यू हॅव टू डू, तें एनालिसीस यू हॅव टू डू. कळ्ळें तुमकां आतां? एक म्हळ्यार अनवॉन्टेड टॉक कॉन्वर्सेशन कट करचें आमी, जाय तितलें उलोवचें. हांव म्हणलें आतां आमी टॅलिग्राफीक लँग्वेज म्हणटात पयलें. पयलीं टॅलिग्राम परत धाडटा तशें एक वर्डाक पयशे आशिल्ले, म्हणून आमी वी यूज टू मिनिमायज द वर्ड्स. आज काय फ्री टॉक जालें न्ही, म्हणटा उलयता बसता, अनलिमिटेड टॉक. उलयत कसलें उरना, बिकॉज इट इज अनलिमिटेड, तो उलयता बसता, चार्ज ना न्ही. हें पळय एक टेम्पटींग प्रपोजिशन. तिसरा कसं करता काय म्हळ्यार ते संघ आनी सहवास कोण ते उलयतलेले आसता तें अवॉयड करता. तुमी पळयलें आसतलें चड लोक. म्हळ्यार आमी ह्युमन फॅक्टर कॅटेगरायज करतात टॉकेटिव्ह टायप ऑफ पीपल म्हूण. तांगेलें कशें म्हळ्यार हड्ड मारचें एकच काम. तेन्ना तुमी कशें करता, तो मेळटा तशें येता म्हणून वचून सोडटा. हांव तशें करता, म्हळ्यार म्हाका सुमार लोकांक गुर्त आसता तो सोडना म्हणून गुर्त आसा, कळ्ळें. ताका हांव कशें करता, सोडून ना. आनी तुमी कशें करतात म्हळ्यार व्हेरी टॅक्टफुली तो कसो म्हणटा पळया, गो टू द नॅक्स्ट टॉपीक. हांव तशें डायवर्ट करून सांगता. तो कसं कितें सांगता वता, हांव कसं कितें सांगून तें क्लोज करून सोडटा. सो दॅट यू हॅव टू डेवलप. म्हाका दिसता अशें केल्यार कितें टायम तुमगेलो उरता. आनी ते रिमेनींग टायम, द टायम वीच यू हॅव सेव्ड न्ही, दॅट यू कॅन यूज फॉर नामस्मरण, की थोडें रिडींग, की सोशल वर्क, वॉट एवर इट इज, दॅट कॅन बी डन. तें ज्ञान प्राप्त जाले शिवाय मुक्ती ना. तें ज्ञान गुरुला घेवं का, म्हळ्यार गुरुला घेवं का जाल्यार गुरुन परत 5 घंटे आसता पळय. आज गुरू हें परत अवलोकन करता आसता, सांगिल्लें आसता पळय, तें परत अवलोकन करता. तुमगेलें कितलो प्रोडक्टीव, खंयच्यान वेस्ट करता तें परत पळयता आसता. स्वभाव कशी तुमी काम करता ती, हें परत तागेलें लागीं अवलोकन आसा. लास्ट टायम आमी एक एग्जांपल जनक राजाल घेतिल्लें आशिल्लें. जनक राय आयले शिवाय गुरुजी याज्ञवल्क प्रवचन घेनाशिल्ले. सो इतर लोकांक दिसता की तो कोण राज बेतो, तागेले खातीर कसो राब काम न्ही. सहजच तें विचार. आज गुरू एक शिश्या वयली ताका प्रेम आसलेली, नॅचरल पुरो गुरुकुलांत आसा. इतर लोकांक बेगीन जेलसी येता. एक्चुअली येवं न्ही, खंय लागूच की ताका सगळें योग्यते प्रमाण ताका मेळटा न्ही. इनिशियली हें येता, इनिशियल थोडे ह्युमन फॅक्टर येता. मागीर आमकां परतशें आयलें म्हळ्यार सर्व लोकांक मेळचें. एटलिस्ट आय एम टेलिंग माय दिस कळ्ळें. तागेलें बरें जावं, कसाक सुद्दां मेळटा गुरू सेवा, अशें बरे विचार आमकां येता. तशें सर्वांक येवं. आतां कशें गुरू कोणाक फेवर करना, हें एक लक्षांत दवरचें. तो कोणाक फेवर करना, नाजाल्यार हागेले कितले लोक वयर येवंक आशिल्ले. ताणें फेवर केल्ले आसल्यार हागेले लोक वयर येवंक आशिल्ले. तशें ना तें, कित्याक म्हळ्यार तें क्वॉलिफिकेशन आयलें जाय. तो एक हें घेवन बशिल्लो आसता न्ही, तो न्यायदेवता म्हणटाले. सो तशीं गुरुल्यांक कसो लागता म्हळ्यार हो अशें शिश्य आशिल्लो,
कोण जनक राजा ज्ञानाक अधिकार आशिल्लो. आतां मसलो अधिकार ना सांगता जाल्यार तेगे गुरू तांकां अधिकार येवं तशें करता. सशक्त म्हणटा तेकाच गुरू. बशिलपरा अधिकार आसा म्हूण न्हय. जाल्यार कशें भक्ती आसा तें आसा म्हणून तांकां तें गुरू प्रयत्न करता. सो एक दीस अशें दुसरे दीस वापस लेट आयलो. तेन्ना आनी परत आर्ग्युमेंट करता बसल्याची. तेन्ना सडनली तुमकां हांव सांगलें एक न्यूज आयली की उज्ज पडला म्हणून मिथिलानगर. पुरा प्रवचन बशील धांवन गेले घर रक्षण करता कडे आस्ती बसने त्या वच म्हणून गेलो पुरा धांवन गेले. जाल्यार जनकराज मात्र थंयच्यान हालिना. तेका म्हणटा तुगेलें राज्य पुरा दळता आसात तूं कसल्याक तुका हें ना म्हण की चिंता ना. तेन्ना म्हणटा म्हाका कसली ते कल्पना नात म्हणटा. म्हाका तें कसं म्हणून कळना म्हणटा. कसल्याक म्हळ्यार तो म्हणटा हांव ते राज संपत्ती राजवैभव दूर आसा म्हूण. म्हगेल्या मनांत कसलें ना म्हणटा. हांगा बशिल्ल्यान म्हाका खाली गुरू आनी ज्ञान. म्हाका राज्याच्या परस संपत्ती परस कसलें ना. गेल्या वता शाश्वत कांय न्हय म्हूण. आतां आमकां आनी तांकां फरक पळयात. कोणें जरी कसो न्यूज हाडलो तूं फुडें धांवन वता. तशें धांविल्लो ना तो. कित्याक म्हळ्यार तागेलें चित्त ब्रह्मज्ञानांत लीन जालें. जो पर्यंत गुरू प्रवचन आसा त्या पर्यंत आयकतालो आनी ते परस आयकना तो. आतां आमकां तशें मानसीक स्थिती आसची पडटा. कसो तरी आयल्यार लक्ष थंय वता. येना तें. सोशलिस्ट आशिल्ल्यान बाकी लोकांक दिसता म्हळ्यार आमी इतलें वर्स आशिल्ले तें केलें हें केलें आमकां अशें म्हणटा तशें म्हणटा परत येता. हें ना न्ही. हें आसा खंय तुमगे लागीं पुरो आसा पळय हें आसा पळय तें कसोन जावका तें ना. कसान नाका आसा पळय तें परत नाका कशें म्हणटा तें ना. आतां हांव म्हणटा कशें परत लोक खंय सेवा करतात परत प्रामाणीक आसाची निश्ठ आसा कमिटमेंट आसा कपट ना त्याग पुरो आसा खंय जाल्यार हें एक फॅक्टर म्हण आतां आमी कशें करता. उत्तम शिश्याक कसं कसो प्लस पॉयंट आसा पळय तें परत पळोवता. हागेलें हें आसा तागेलें तें आसा म्हूण ताणें 24 गुरू करचें कारण तें. प्रत्येकाला एक प्लस पॉयंट आसा. सो ताजे खातीर आमी हे मार्गांत प्रगती करता जाल्यार एक म्हळ्यार अहम म्हणटा आमी हांव तें पयलें वचता. आनी हें भारी कश्ट आसा. हांव म्हणटा आसता पळय तें सादारण थंय वचना. म्हण आमी तें मातशें तें नेकार जालें पळय विवराल एक एग्जांपल घेतिल्लें आसा रामालेच्या रामालेचें. तांगेलें हें ना तशें म्हणजे सुलभ आसा तें. तेन्ना तात्पर्य ताजें कशें म्हळ्यार खंयच्या पॉयंटार हांव म्हूण आयलो ना तागेलें. म्हूण आतां आमी कशें म्हणटा की म्हळ्यार पळय मरे देवान दिल्लें आयुश्य कळ्ळें न्ही. हें दिल्लें नौका देवान. देवान हांगा पावयलें. देवान एक भेट घालून दिली आमकां. देवान तसली बुद्धी दिल्या. हांव केन्ना तशें म्हणचें. आतां आमी हांव म्हणटा गेल्यार देवान ती बुद्धी दिल्या न्ही. बरें गुरू मेळना तर गुरू लेवूर काम कर म्हण देवान बुद्धी दिवं न्ही. तुमगेली बुद्धी हांगा चलना. सो केन्ना तुमी तुगेलें म्हणटा न्ही तेन्ना फास्ट आमगेलें तयार जाता. आतां आमी तयार जावं ताका वेळ जाता म्हण जाल्यार प्रोग्रेस वेळ जाता म्हळ्यार अहम म्हणल्या फॅक्टर आड येता तें. सो तेन्ना म्हणटा ती आनी देव सुद्दां म्हणटा हांव म्हळ्यार तो हांव म्हण बस तेन्ना हांव ना म्हूण. सो हांव गेले तो म्हणटा हांव आसा म्हणून. फुडलें पळय तूं अहंकार गेलो तशें देव हाजर थंय नाजाल्यार तें सादारण वचना. सो अहंकार आमी काण घेवका. आनी दुसरो एक अडचण म्हळ्यार आमकां डिफरंट टायप ऑफ डिजायर्स म्हणटा न्ही वासन तें आमी कमी करता. म्हण ताजें आमी कसो करता म्हळ्यार तुमगेलें तें वेशभुशण दागिने परत कसं कसलें फिजिकल पोसेशन आसा पळय दॅट हॅव टू मिनिमायज. अवश्य आशिल्लें तितलें घेवका. आतां जाण म्हणटा ती एक भांगराचें खंय कितें जावका पळय न्ही मिनिमम आनी मिनिमम क्लोथींग की मिनिमम कसलें आसा एक वेहिकल मेळ्ळें पर्पज सर्व जाल्यार पुरो. व्हड भाण घेवन कसो करचें पडलें आमी. घरांत दोग लोक आसात कळ्ळें हो घेता एक 20 लोकांक बशी कार घेता प्रयोजन कांय ना. आसा घरांत 2 प्लस 2 4 बेडरूम बांदता कोणें रावचें म्हूण ना. तांचो 2 तेले वाडीक जाले नंतर वताय.
मागीर आयिल्ले नंतर काय आयोच खंय वर्सां हांव सर्वे केला मस्त लोकांक घालून खंय वर्सांत 1-2 लोक गेस्ट येताचे ताजे खातीर 2 एक्स्ट्रा बेडरूम बांदून घेवन बसता कोण यूज करतना मेंटेनन्स करता हें कर म्हणून एनीवे हें वासना तुमी रिड्यूस करा डिजायर्स मल्टिपल डिजायर्स कन्फायन टू द मिनिमम टू द बॅर नेसेसिटीज म्हणटात अवश्य आसा तितलेंच आमी दवरचें. सेकंडली हांव म्हणलें वचका सो ताजे खातीर तुमकां सूख आनंद जावपा जाल्यार हांव आनी मागीर म्हणलें आमगेलें म्हणलें वचका. आज पळय तुमकां दूख कसलें जाता म्हळ्यार म्हगेलो म्हण म्हगेलो पूत समना म्हगेलो पूत सिकनेस म्हगेलो पूत फेल जाला अशें म्हणटा म्हगेलें न्ही म्हणल्यार येना न्ही तें आतां कितले लोक फेल जाले तुमकां दूख आसता पळय ना तुमगेलें न्ही तो हो आमगेलें म्हणल्यार खंय परत दूख येता सो असोच भाव नचका हांव म्हगेलें म्हळ्यार जर तूं नेग्लेक्ट करता अशें म्हण न्ही उरका सांगता म्हळ्यार सर्व तागेले हाका आमी कांय कारणीभूत न्हय. आतां बायल आसूं चेडूं आसूं धूव आसूं कसलें आसूं तें तांगेलें कर्म न्ही तें ताणें भोगता आसपाची आतां आमी कशें करता भोग काडले तांगेलें लोटू उरता तें सपोर्ट करता बट तें तुमी भोगता कसं करचें ना ताका आनी वन वे तें भोगून काडटा आमी नाजाल्यार आनी उरता तें नेक्स्ट जल्म आनी वापस येता म्हणून हांव पळयलें एक बारीक एनालिसीस केलें आतां आमगेलें हांव तुका यंग एजार पुरो गेले न्ही अशी हांव अशें अवलोकन केलें कसो जालें म्हळ्यार मुखार एक टीम येवका न्ही हांगा सो तें टीम मुखार म्हाका एक अशी दिसता तें पयर मुखार टेंपर हांगा उरतलें तें आनी हे एक दोग लोकांनी काल म्हाका कोण म्हळें आमी हांगा बशिल्ले दिसता तीन चार लोकांनी म्हाका सांगलें तूं हांगा भोंवता फिजिकली पळयलें तें म्हळ्यार हाचो अर्थ कसो की म्हळ्यार तो देहान जर ना जालें की सगळें तें सूक्ष्म देह म्हूण आसता आनी तें हाद्य रूप म्हणून आसा तें हाद्यान थंग आसता तें खंय वचनात तें तशें एक अटॅचमेंट देवाल एक संबंद आनी की गुरू संबंद तशें आसता हें पूर्णता अनुभव जावपा लागली आमकां तें पूर्णत्व प्राप्त करून घेवपाक म्हळ्यार परफेक्शन जो पर्यंत तुमी परफेक्ट जायनाची त्या पर्यंत तें पूर्ण तुमकां मेळना म्हणून गुरुले एक उद्देश म्हळ्यार तुमगेलो संपूर्ण विकार वचचे तुमी परफेक्ट जावचे पुरा सात्वीक टेंडन्सी तुमगे लागीं येवका ताजे खातीर गुरू तुमगेल्या पुरा हें सतत तुमगेलें मातशें उरता आनी तें आनंद म्हण तुमी प्राप्त केल्यार तुमकां अनुभव येता पूर्णच केन्ना प्राप्त आनंद मेळटा तुमकां तें ब्रह्मानंद म्हणटा हें आनंद वेगळें वस्तू सुखान मेळटा आनंद वेगळें ब्रह्मानंद परमसुख तें आनंद वेगळें संत खंयचे एक आनंद म्हणटा पळय संतो ब्रह्मानंदम परमसुखम अशें आमी म्हणटात सो आनंद ते तुमकां स्फूर्ती दिता चैतन्य दिता आनी कल्मश पुरो नाश करता भितर कसं काय भरलें पळय तें पळय आमगेलें वचका तेन्ना कशें जाता म्हणून मनाक समाधान जाता मन प्रसन्न जाता आतां उदाहरण जर घेतल्यार आमी कितले लोक आतां ते सिनेमा पळोवन तांगेलें मन प्रसन्न जाता सादारण तांकां आनंद मेळटा आमकां तशें न्ही हांतू आनंद मेळटा आमकां हांत अशेलो आनंद तांकां मेळना आनी ते लोक हांत रमनाचे म्हळ्यार तांकां हांतू इंट्रस्ट ना सो आतां हें अध्यात्म जायना हांतू एक म्हळ्यार तुमकां टायम कॉन्शियसनेस उरता अहम म्हणलें काण घेवका आनी मल्टिपल डिजायर्स रेड्यूस इट एक्सपेक्टेशन्स आशा आकांक्षा रेड्यूस कर उरनेस म्हण हांव केन्ना म्हणटा मनशाक मिनिमम उरका मॅक्झिमम न्हय आतां आमी कशें करतात म्हळ्यार मॅक्झिमम म्हाका वयता पळयतात मिनिमम न्हय कन्फायन टू द मिनिमम म्हळ्यार म्हणलें बॅर नेसेसिटी जाय तितलें आनीक तुमी लक्षांत दवरका कशें की म्हळ्यार हें प्राप्त करून घेतलें म्हण तुमगे लागीं स्ट्रॉंग अर्ज आसता तें उरका हें साध्य करून घेतलें म्हणून हें तुमगे लागीं स्ट्रॉंग अर्ज उरका आतां तुमगेलें तितलें स्ट्रॉंग ना न्ही सॉर्ट ऑफ कॅज्युअल अर्ज तुमगेलें आसा की तुमगेलें स्ट्रॉंग अर्ज आसा ना स्ट्रॉंग आसा की कॅज्युअल आसा तुमगेलें कॅज्युअल आसा म्हळ्यार आतां कशें जाता आतां हें पळय यंगर जनरेशन सो तांकां आतां आसा म्हळ्यार पुरो
स्ट्रॉंग मागीर करून घेवचें कित्याक म्हळ्यार ते पिरियड आसना येता त्या पिरियडार तें परत एज्युकेशन तें परत जावका सांगेलें आतां हांव हांगा 74 बसून म्हणटा तुमकां आय कॅनॉट एक्सपेक्ट इट आनी परत लोकांनी हांगा बसलें मागीर प्रपंच चलता वय परत कॉलेज बंद करचें पडटलें आमकां युनिवर्सिटी बंद करता परत हांगा येवन बसतात तेव्हा चलता न्ही परत वेव्हार चलता म्हण तेव्हान कशें केलें म्हळ्यार परफेक्ट एक बॅलन्स दवरलें म्हणटाची प्रत्येकांत तुमी देवाले एक लिला पळोवका आनी म्हाका दिसता देव कशें बरें कळयता कशें कशें सिस्टम देवान केलें तें तुमकां दृश्टी मागीर येता सो हाजी हें तुमकां स्ट्रॉंग जर अर्ज आसल्यार तेन्ना तुमकां तो प्रश्न येना आमकां टायम ना आनी मसलो कसो म्हणटा म्हळ्यार आमकां टायम ना थंय वचत सांग वचत दीस इज रॉंग प्रायोरिटी देव म्हणल्यार देवा म्हाका शीच उरता तुमी तर न्ही आनी ताजे खातीर टायम काडटा तुमी हांगा बशील पुरो टायम ना म्हूण आयिल्लो ना सांगा टायम ना कोणाक बाकी दोस बाकी दीस करून तर एक्टिविटी करता की ना तुमी करतात वय की न्ही कशें ना म्हूण हांगा बशिल्ले ना तेज्यान जाल्यार लोकांक कल्पना कशें म्हळ्यार आमकां थंय वचका आमकां हांगा वचका म्हणून गुरुजीन केन्ना म्हणचे आशिल्लें एक अनफॉर्च्युनेट पार्ट कशें म्हळ्यार मनशालें खंय कसन मेळना पडटा तो गुंता उरता म्हूण तें आनी थंय सर्च करता हांगा कशें मेळटा की आनी खंय कशें आसा पळय तो थंय येना म्हूण तें कांय करचें ना ताका लभ्य आशिल्लें तितलेंच सो मनशाक कितलें मेळटा म्हळ्यार प्रारब्धान कशें बरयलें तितलेंच मेळटा तातूंत जास्त मेळना म्हण आमी अशें म्हणटात जल्मान तुमी तुमगेलें मॅरिट वाडोवन घेया म्हूण कसं वाडोवन घेवका योग्यता आनी योग्यता जर आसल्यार तें ऑटोमॅटीक पुरो येता सो आदी कशें की गुरू अनुग्रहान खंय मॅरिट आसा म्हूण पुरो तें प्राप्त जालें वगवेगळें मेळना तें पूण परत लोकांक दिवचें न्हय तें सो तें गुरू आयडेंटिफाय करता कोणाक मॅरिट आसा आनी ताका जर जाय जाल्यार तो पॅक करता ताका वीथ मॅरिट ताका योग्य ते उत्तस्त करता बट बेसिकली तुमगेलें हें परत उरका पडटा आनी तें एक लोक कल्याण की एक्टींग गुरू मनाक कशें आसा तें इम्प्लिमेंट करचें सांगता म्हूण ना तें आमीच करचें पडटा पुरो करून सांगता भशेन न्ही गुरू कसो जाय आतां तितलें वर्स आसून आमकां कळच न्ही कशें हें करता म्हणून आमकां सांगिल्लें ना असो प्रश्न येवं न्ही सांगिल्लें ना म्हळ्यार तुमकां हांगा आसून प्रयोजन ना म्हणून अर्थ सो हाजी वासना दोन प्रकार आसा सदवासना आनी हें प्रापंचीक वासना आतां तुमगेलें दोनूय आसा हांगा प्रापंचीक थोडो आसा आनी सदवासना आसा जाल्यार एक लक्ष दवरात तुमी हे वासने निमित्त कर्म जाता डिजायर आसा म्हूण कर्म जाता न्ही आतां उदाहरण घेया आयतार हांगा येवका म्हूण आमकां एक अर्ज आसा वय की न्ही तयार करून आयले की ना तुमी कर्म कशें जालें तुमी येवका म्हणल्यार काय आयले आतां येवची नासल्यार प्रश्न येनाशिल्लो वय की न्ही यू वूड हॅव डन सम अदर थिंग म्हळ्यार दुसरें खंयचें तरी कर्म करता आशिल्लो आतां आनी एक उदाहरण घेया पिकनीक वचका म्हणून वासन जालें तो खंय गेलो पिकनिकाक गेलो कर्म जाता थंय आतां ही सदवासना न्हय ही सदवासना सत्संगा वचका देवस्थाना वचका ती समाज कार्य करता हें सदवासना एन्जॉयमेंट करता म्युजिकल ते प्रोग्राम आसना कशें तें म्युजिकल नायट ताका वचका एंटरटेनमेंट प्रोग्राम आसता तें कशें जाता म्हळ्यार सदवासना इन्फिरियर तें सदवासना कशें आसा पळय तें तुमी वाडोवन घेवका आनी ताच्यान कशें जाता म्हळ्यार सकारात्मक भावन डेवलप जाता पॉजिटीव एनर्जी सो तुमी कशें करता की म्हळ्यार सकारात्मक भावनेन कर्म करचें पळोवका तुमी ताच्यान तुमकां बेनिफीट आसा समाजाक बेनिफीट आसा आनी देव प्रसन्न जाता ताजेर देव कशाला प्रसन्न जाता की म्हळ्यार तुमी योग्य करता आसाची मागीर परत संतान मागीर संताना खातीर तुमी परत काम करता आसाची म्हण हें कर्म कशें करता की म्हळ्यार वीच हॅज गॉट पॉजिटीव बॅकींग पॉजिटीव टच उरता ताका आनी हें परत एकल्यार नाश करचें एकल्यार पीड करचें केन्ना वचनाका तुमी दुसऱ्यांक दूख दिवचें दुसरें हें करचें म्हळ्यार सुमार लोकांक म्हणलें आसा तूं येत जाल्यार बेगीन वांटे करचें हांव म्हळें ताका येना म्हणून म्हगेलें काम वांटे करचें न्हय म्हणें डिविजन करचें म्हगेलें काम न्हय म्हगेलें काम युनायट करचें पडटा वट्ट करचें म्हगेलें काम
हें तुमी डिसायड करता. असल कामां वच न्ही. थोडे लोक येता म्हळ्यार म्हाका आपयल न्ही हो जड्जी जालें तें वचून हाकेक नांव जाय आशिल्लें हांव केलें म्हणून घेवन तसलें कामां वचनाका ती. कोणा वायट करचें कोणा पांय तोंड तसलें कामां वचनाकात तुमी. वचता आसल्यार वट्ट करता आसल्यार एकल्याच्या बरें गांव बरें जावचें समाज बरें जावचें तसलें कामाक तुमी वचका. सो सकारात्मक म्हळ्यार पॉझिटीव तुमगेले थॉट्स आसल्यार देव बेस्ट मेळटा तुमकां. आनी आमकां कशें जालें म्हळ्यार म्हगेल्या जिवनांत हांव पुरा पॉझिटीव हाजेर गेलो प्रत्येक एक्टिविटी. आनी हांव कशें केलें म्हळ्यार तें देवान दिलें कर्तव्य तें म्हणून हांव जावन खंयचे मातशें गेलें ना. तें ऑटोमॅटीक आयलें. ऑटोमॅटीक कशें आयलें म्हळ्यार तें देवालें एक योजना. आनी देव कोणाक दिता म्हळ्यार कोण करता ताका दिता. आतां तुमी केल्यार तुमकां चान्स मेळचो की ना? मेळटा. मेळटा. म्हाका मेळ्ळें तुमकां मेळटा न्ही. तुमकां मेळ्ळें ताका मेळटा. जाल्यार तुमगे लागीं हें आसा पळय लॅकिंग आसा. कशें म्हळ्यार तें तीव्र हें आसा पळय इच्छा स्ट्रॉंग गरज आसा न्ही तें लॅकिंग आसा. आनी कोणाक स्ट्रॉंग गरज आसा पळय तीव्र इच्छा क्युरियोसिटी तें ताका मेळटा. सो तें तुमी वाडोवका. ताजे खातीर टायम परा सेव करता. अहंकार मुक्त जावका तुमी. लौकीक वासना परा रिड्यूस करता. हें परा करून घेवन तुमी साधन करता. वगे वगे बसून खाली नामस्मरण केलें हें केलें तें कांय प्रयोजन ना. काल एकलो म्हणालो पर हांवें सांगून घेतलें भटाल मुखांतर तें बरें म्हणलें. म्हणलें भटाका फायदो ना तुका फायदो ना म्हणलें. भटा सांगता कशें नाचा ताका एक दक्षिण मेळटा सांगेन कितें तो खूश जालो म्हणलें. तो आनी कशें करता ₹50 जास्त दिवं तशें सांगता तो. थोडो कार्ट आसता तुमी खूश करचें. हांव म्हणलें तूं कसं केलें की म्हणलें कांय केलें ना तूं केलें मात्र मेळटा वय की न्ही. आतां भटान जेवल्यार तुगेलें पोट भरतलें. भूक आशिल्ली कोण तुके भटाक सगळ्यांत टेप रुटीन मारता बसता तो कळ्ळें न्ही. आतां भूक आशिल्ली तुका तूं जेवता. सो ताजे खातीर ही तुमगेलें एटिट्यूड आसा पळय तें तुमी संत कशें करता अध्यात्मान कशें करता संत करा तुमी. म्हणून कसं करता मागीर म्हणाले बाकी पुरा करता हें करना कसं करता म्हणून केला म्हळें विष्णू सहस्रनाम वाजा मारुती स्तोत्र वाजा केलें म्हळ्यार आयज हें परत जायतेलें मिनिमम हें परा गणपती येयलो वाजयता नामस्मरण नाल्यार एक उडगास म्हणून काडले तर विष्णू सकला म्हळ्यार कुलदेव माणसो आशिल्ले निमित्त माणसाल सहस्रनाम वाजा म्हणे हांकां कांय नाका तेका अभ्यास जालें काय म्हळ्यार वचून पावती काडची आनी येवचें. आतां नामस्मरण केल्यार तुमकां पयशे दिवचे आवश्यकता ना न्ही. स्वता जाता न्ही ताजें प्युरिफिकेशन जाता थॉट्स प्युरिफाय जाता मायंड बॉडी पुरा प्युरिफाय जाता. सो हाजी पॉझिटीव थॉट्स घेया तुमी कशें विचार करता तशें कर्म जाता तुमगेलें पॉझिटीव जाल्यार कर्म सुद्दां पॉझिटीव जाता आनी तो पॉझिटीव फल सर्वांक मेळटा. आतां आमकां कसं केलें पुरा मेळना न्ही आमगेले खातीर न्ही तें आमी करचें पडटा म्हगेले खातीर तें तुमगेलें एक वच कमलांतल्यान म्हगेले खातीर जाल्यार हांव घेवका म्हणून आशिल्लें खंय बसून करायचं जोड करायचं म्हगेले खातीर न्ही हें करता यू एंगल म्हणटा आमी इंग्लिशान युवर पॉयंट ऑफ व्यू कशें करता म्हळ्यार फ्रॉम युवर पॉयंट ऑफ व्यू नॉट मी माय पॉयंट ऑफ व्यू. ताका बेस्ट उपाय कसो म्हळ्यार तुमी हें म्हाका आयलें तें म्हळ्यार हें आमी जावन विचार करचें न्ही तें हांव परत म्हगेले अनुभवाचें परत सांगता तुमकां मदें मदें. म्हाका मदें मदें फिलींग येता आशिल्ली इनिशियली देवा तुगेले खातीर तुगेले दास म्हणून काम करता म्हणून हें नॅचरल फिलींग तें सतल्या भावान तुमगेले येवता काय म्हळ्यार आय एम नॉट द डुवर हांव जस्ट इन्स्ट्रुमेंट देवा तुका रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून हांव करता आसा. देवा तूं म्हाका एक साधन म्हणून करून घेतलें. यू आर गेटींग द थिंग्स डन थ्रू मी आय एम नॉट द डुवर तूं म्हगेले मुखांतर करून घेता आसा म्हणून. आतां हांव जाल्यार तुका कितें बरयता परत तेंच म्हणटा तें देवा जाय आशिल्लें म्हणून बरोवन घेता आसा. ताजे खातीर ते थॉट्स येत न्ही आमकां नाल्यार तुमी एक बरें दोन सेंटन्स बरयचे येता की फुडें म्हळ्यार क्वॉलिटी ना म्हण अशें म्हणना तें खंय की म्हळ्यार तसो एक टेम्परामेंट एनवायरमेंट क्वॉलिटीज पळय आमी डेवलप करता तें फिलींग कशें की म्हळ्यार तुमगेली सर्वाल प्रगती केन्ना जाता म्हळ्यार पास्ट तुमी आसल्या काय म्हळ्यार देवान म्हाका काम दिलें हें देवा रिप्रेझेंटेटिव्ह दास म्हण हांव करता आसा म्हण दासा नेनेसो म्हणून एक भजन आसा न्ही तें तशें त्या भावान करा पळय तुमगेलो प्रोग्रेस कसो जायना सो करताना हांव तुगेलो दास तुगेले खातीर करता आसा देवा तुमकां दिल्लें कर्म हें
हे अशे भावनेन करा तुम्ही, तेन्ना देवा वयली प्रेम सुद्दां वाडटा तुमकां. देवाक दास म्हणटा तें कसलें ना. चड लोकांक पळोवंक देवाला उलोवचें कशें म्हणून. आनी तें आयकतना मातसो बेजार जाता. थोडे कडेन हांवें पळयलें, म्हणल्यार तो भट्ट अशें हें करता तो देव तागेल्या पॉकेट आसा. देव देवूच न्ही. तूं कितलेंय आसलें तरी तुका उलोवचें मॅनर्स आनी कसो उरका न्ही. व्हड लोकां मुखार आमी व्हड उलोवचें वच न्ही. आमगेलो विदत दाखोवचें वचचें न्ही. सो आजी आमकां प्रत्येक मनशाक जिवनांत तूं डेस्टिनी म्हणून एक काम करता. ताका अनेक शब्द उपयोग करता आमी. डेस्टिनी, विधी, लक म्हणटात आमी, काल म्हणटात. तें प्रत्येक लोकांक तेचो काल आमी खेळयता आसता. तुमकां कल्पना येता की हें प्रारब्ध प्रकार विधी प्रमाणे आमी काम करता म्हणून कल्पना येता की ना. तुमकां सांगता तें ताणें अशें केलें. ताणें तशें कांय ना घडलें. ही विधी तागेले करत येता आनी आमी कशें करत येता. ती विधी कशी करता म्हळ्यार ताका मार म्हणटा आनी हाका रड म्हणटा. सो विधी तागेले मुतपेट घालता आनी आमगेल्या मुखान तर रडत येता. विधी म्हणटाची हे सर्व लोकांक तो खेळ करता आसा. सो विधी प्रमाणे आयज देव आमकां सुख आनी दूख दिता आसा. तशें वास्तवीक पळयल्यार परत सुखच आसा प्रपंचांत. आमी दुख्खाचे आगर म्हणटात जाल्यार सर्व सुखाचे आगर म्हणून भजन म्हणटात. थोडे लोक म्हणटात संवसार दुख्खाचे आगर जाल्यार वास्तवीक कितें म्हळ्यार सुखाचे आगर. सो म्हाका कसलें दुख्ख दिसना. सहज जाता बस न्ही. दुख्ख कसलें दिसना म्हळ्यार त्या देवान ती शक्ती दिले. तें ज्ञान दिलें म्हणून कसलें जालें की तें भायर करचें देवान ज्ञान दिलें. आनी हें नॅचरल न्ही तें. यू हॅव टू एक्सेप्ट इट. सो विधी प्रमाणे प्रत्येक लोकांक कसं करून घटने घडटा साहजीक. यू हॅव टू एक्सेप्ट इट. द बेस्ट थिंग इज आमकां पुरा विधीन बांदून दवरलें आनी आमकां स्वतंत्र ना. विदीन दॅट ओन्ली हॅव टू मूव. तें कशें डिक्टेट करता तशें तुमी आयकूंक पडटा. आनी ताका कसं म्हणटा की म्हळ्यार देवान नामस्मरण करता वता आनी टायम इज द सोल्युशन. पर्याय कसो ताका टायम इज द बेस्ट सोल्युशन. वेट फॉर द टायम. म्हणून हें टायम येवं पसून तें सर्कल चेंज जावं पसून तुमकां भोगचें आसता. तें प्रत्येक लोकांच्या जिवनांत जाता. म्हणून खंयचे कश्ट आयल्यार कसलें आयल्यार वेट फॉर दॅट टायम. आनी तो टायम येवका तुमी कसं करता म्हळ्यार हांगा नामस्मरण की भक्ती की सत्कर्म की हें करता उरा तुमी. वगे बसचें न्ही टायम येवं म्हणून. थोडे लोक कसं करता टायम बरना म्हणून वगे बसता. हांव सुमार लोकांक म्हणलें आसा वगे बसयल्या ते टायम येवं. टायम तशें येना तो. ते टायम येवच तशें तुका कसं करता म्हळ्यार नुतलो बसकिंता तूं कसं तरी कर न्ही. तें सांगतलो कोणें तरी ताका जाय पडटा. सो आजी प्रत्येक आमगेलें कसलें आसा लाभ लुकसाण, सुख दुख्ख, आरोग्य की रोग हें पळय आमगेलें प्रारब्ध प्रमाणे घडटा आसा. विधी प्रमाणे घडटा आसा. हें पळय आमगेलें कर्म. आमगेलें कर्म आमकां फल दिता आसा. कोणाक ब्लेम करून उपयोग ना. तेन्ना कसलें दिसता म्हणून ताका पॉयंट आवट करता आमी. बिकॉज ऑफ हीम आय एम सफरींग. यू आर सफरींग बिकॉज ऑफ यू ओनली, नॉट बिकॉज ऑफ हिम. तें तुमी लक्षांत दवर. कारण की हें तुमकां सुख दुख्ख आसा पळय तागेलें निमित्त न्ही तें. हें तुगेलें कर्माचें तें फल दिता आसा. आनी मुखार येवं म्हूण मुखार जल्माक तूं आतां तसलें करने. खंय करने असल आनी करने. म्हळ्यार हांगा सत्संगांत की गुरू महाराज करून जाता म्हळ्यार तो फस्ट कसो करता म्हळ्यार तें जायना अशें पळयता मुखार. आनी इन द प्रोसेस मातशें जालें तें परत लिक्विडेट जावं वॉश आवट जावं. सो हांगा सायमल्टेनियस दोन जाता. एक म्हळ्यार पूर्व जल्मांत परत क्षीण जाता आनी सेकेंडली आनी जायना अशें तो पळयता. नाजाल्यार आमी एड करता आशिल्ले ताका. 10,000 लोन आसा पळय बापेन केल्लो तागेले 5,000 एड जाता. टोटल 15,000 जाता. हांगा तशें न्ही आतां. बापेल केल्ले आमी रिड्यूस करता आनी आमगेलें लोन जायना अशें पळोवका आनी परत लोन घेना अशें पळोवका ऑटोमॅटीक उणें जाता तें. आनी हे वाटेन आमगेलें सेविंग्स वाडटा आसता हांगा. पुण्य म्हणलें सेविंग वाडटा आसा. सो तें पुण्य म्हणलें सेविंग्स तुमी वाडोवन हें परत लिक्विडेट करता. सो वासना जन्य कर्म करनाकाची म्हळ्यार विथ एक्सपेक्टेशन. तें जर करना जाल्यार तुमी कर्म विदावट एक्सपेक्टेशन वासुदेवा खातीर करचें, माणसा खातीर करचें ह्या भावनेन केल्यार तुमकां आनी जल्म ना.
सो जल्म जावं रे हांव करतलें म्हणटा तुमी नाक म्हण जाल्यार रे तूं करता करता खरें वयता म्हणटा खरें वयता तो भजन पुराचो हे व्हेरी पॉप्युलर श्लोक. हांव करतलो म्हण येवं नाकात तुमी. तो म्हणटा की तुम्ही कर्मा वयर अधिकार तुम्ही चलोवका, तुम्ही राज जावका कोणा वयर कर्मा वयर. आज खंय जाण मारी कर्म तुमकां रूल करता करताच केन्ना कर्म सांगेल तशें तुमी करता न्ही. तशें न्ही कर्म कशें करता म्हणटा हांव सांगेल तशें करता पुरो हें म्हाका जास्त नाका. आमकां तशें जायना फाल्यां मेळना जाल्यार आजी करें म्हणून फाल्यां मेळटा म्हणून गॅरंटी ना न्ही. चड लोकांचो अभिप्राय तशें आसा कसं मरे तूं कळ्ळें हें आमगे बिजनस आसाची तो व्यार कसं म्हण सांगता येना आतां मेळटा आनी परत करून घे म्हणून तशें न्ही. देव देवका कोणाक देवान उणी केलें ना. भावन जर आसलेली ताका नंबीक जर आसलेली देव कोणाक अशें उण करना. सो हाजी तुमकां जर एक्सपेक्टेशन आसा डिजायर जर आसलेली तेन्ना तुमी कर्माक दास जाता. वास्तवीक कर्म तुमकां दास जावपाचें जाल्यार जी तुमी दास कसो जाय म्हळ्यार कर्म करता करतना तुमकां ताजें मेळका म्हूण आसा. आतां कशें जाता पळय कोणाक मातशें मेळटा म्हणून तुमी ताका दास जाता केन्ना मेळटा म्हणून ताका मातशें आसा. तशेंच कर्मा मातशें तुमी आसल्यार कर्माक दास तुमी जाय तेन्ना तुमकां मेळका म्हूण आसा न्ही. म्हाका कसलें मेळटना म्हणून जाल्यार तो तुमगेलो मातशें येता तो तुमगेलो मातशें येता. हें डिफरन्स बिटवीन ऑर्डिनरी पर्सन आनी हे पर्सन. सो हाजी आनंद खंय आसता म्हळ्यार आमकां सूख खंय आसता म्हळ्यार देवाले दास जावच्यान आसता. तांचें सूख आनी खंयच्यानच ना. पूण हांव पळयलें हांव म्हूण केले नंतर क्लेश येता हांगा कश्ट येता दुख्ख येता. माळशेलो एक दास माळशेलो एक सेवक म्हूण हाजी आमकां दिसता आनी गुरून सुद्दां म्हणलें की आनी पुनर्जल्म ना म्हूण मुक्तेश्वर म्हूण. ताका सांग की गुरू तोंडांतल्यान केन्ना आयलें जाल्यार म्हाका अशें दिसता जाय पुनर्जल्म कसं जाय म्हळ्यार माळशेलो सेवा करता म्हाका एवरी टायम म्हाका जल्म जाय कसं म्हळ्यार तें सेवक म्हूण कसलें काम करचें आसता पळय तें गुरू म्हूण काम करचें ना. सो हाजें हांव एन्जॉय करचें म्हळ्यार सेवक म्हूण करता आसता गुरू म्हूण न्ही. म्हाका दिसता हांव तळपता की म्हाका एक सेवक अवकाश दिला. सेवा म्हळ्यार खाली पूजा हें परत करचें न्ही. सेवा करचें कसो न्ही आसा. प्रत्येक देवालें स्वरूप म्हणून सेवा केलें तें माळशेलो सेवा ती. सो प्रत्येक हांत अनुकंप प्रत्येक एक्टिविटी म्हणून हांव केन्ना म्हणटा आसा कसं तरी एक पडल्यार हांव घेवन येता. तो वस्त निरुपयोग न्ही तुमी निरुपयोग ताका केला. आतां हांव पळयलें तुमी कितले वेळा हांव सांगेलें आसता पळयल्यार फरक पडना तुमगेल्यान तांकां कसं पळयलें सीदा गेले आयले गेले हें देव सूक्ष्म हें पळय तें लक्षांत दवरात तुमी. आनी हांव गुरुजील आसतना गुरुजीन परत नोट केलें म्हगेलें म्हाका मागीर लक्षांत आयलें तें परत तशें आमी परत आमगेलें लक्ष आसता. आनी तें पळय सुमार वेळा वचपाक तुमी कसं तें केन्ना अशें तुमी भोंवता उरपाची. सो दॅट तुमी परत हांण घेवका खाली हांगा बसून आयकलें गेलें म्हणून कसो जालें आनी तें जायना. सो त्या प्रमाणे भावनेन तुमी आय एम द सर्वंट आय एम द मोस्ट ओबिडियंट सर्वंट आय एम नॉट इंडिपेंडंट असल भावन जर आयल्यार देव तुमकां कुडलो प्रसन्न जाता आनी तुमी केन्ना परत स्विकार करता. म्हूण हांव तुमकां केन्ना अशें म्हणटा एक सांत चडलें एग्जाम्पल नाका अशें करता तें परत करता कोपान दोन चडयता आमी वचून घट्ट पांय दोन रडता तें तेन्ना तुमगेलो पुरा कसो नासता कोप परत क्षीण जावन वता. तें चडलां आनी तुमगेले पांय धरले तशें हें तुमकां कसलो अनुभव आसा केन्ना अनुभव आसा. आज म्हणटा तुमी आनी ताका हें करना तें कर फाल्यां कांय ना लागीं आयलें तशें फेल जाता तशें. देव तशें खंय म्हळ्यार कितलेंय आसलें तें की देव पांय धरले नंतर देवा शरण आयले नंतर पांय कसो नासता म्हळ्यार आवसून जर रक्षण करतलो कोण म्हणटा ती देव इतलो उदार आसा आवस कितलो उदार आसता म्हळ्यार कसलें केलें तें की शी फॉरगेट्स एंड शी शूड नाल्यार आवय न्हय तें आवय जर घेवन बसता चेडूं मारलें तेका आवय म्हणचें तें चेडूं न्हय तें. आतां बरें तुमी विचार करा तुमी कितलो प्रॉब्लेम केले आसतले तें लक्षांत येवका. आतां आमगेले चेडूं आमकां आमी कंपेर करचें आसल्यार आपणान बापाय कशें केलें आवसू कशें केलें ताका कशें केलें परत तुमी कल्पना करता तें आमी करना ती तागेलें सांगता बसता ती. सो ह्या दृश्टीन तुमी कन्सिडर करा
सो आजी आनंद तुमकां मेळटलो जी तुम्ही मालक जावं नाका ती तुमकां संदी द्या दास जाय तुमी नोकर जाय कळ्ळें आनी आमी एन्जॉय मालकत्व नाका म्हाका कळ्ळें दास आनी आय एम व्हेरी प्रावड म्हळ्यार हांवें माणसे का ओबिडियंट सर्वंट अशें म्हणून म्हाका भारी खुशी जाता तें तुमी सर्व लोकांक तें एंगल दवरून घेवन काम करा. तर कशें काय म्हळ्यार हें चेडूं कशें जल्मा येता काय म्हळ्यार आवय बापूय प्रेमान म्हण पळय आवय बापूय दोगां लोकांक चेडवा वयलें प्रेम आसता. दोगां लोकांक प्रेमान तें उत्पन्न जालें न्ही पूण हें सहज म्हण हांव केन्ना म्हणटा बापूय कसो नासो आवय कसो नासो तांकां तें शिक्षण घाललें आमी कसन की म्हाका एनिमेट आसा म्हणून बायले बरी की बामणां बरी तेणी सांगलें आयकूं नाका हांव म्हणटा ताण सांगलें आयकूं ना हें परत तें चेडूं बेद बुद्धी आसा पळय तें आमी केन्ना घालचे ना. सो तें दोयेंचो प्रोडक्ट आशिल्ले निमित्त बेच वयरी आमी तागे वयर लक्ष दवरता चेडवा वयर कितलें तो कसलें करो लक्ष आसता की ना तागे वयर आसता. आतां एक उदाहरण सांगा कितलें कोप कसलें आसो एक दिवस तो जेवनाशिल्लो एकट्यालो तुमगेलें मन समाधान उरता की ना बरें एक दीस कसलें तरी कोप समजे एक वेळ कशें जाता कोप आमगेले क्षणीक आसता एक वेळ 1 घंटा आसता एक वेळ 2 घंटा आसता बट सेकंड डे आसा न्ही तें आमकां मनाक खाता म्हळ्यार मना भितर आसता बट तें प्रेस्टीज आड येता आमकां कशें जाल्यार सांगचें म्हूण जाल्यार तें मनाक उरता खंय की म्हळ्यार तो जबिल ना तो खाण केलना आनी आमकां गिल्टी मायंड उत्पन्न जाता खंय की म्हळ्यार वेदर आय एम ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल म्हणून तो करता म्हणून आमी करचें न्हय न्ही. आतां उदाहरण तुमी करता म्हणून हांव केलें रे कोणें उरनाचें खंय की न्ही तुमगेलो एटिट्यूड हांव जर फॉलो केलें रे तुमी उरनाशिल्लें हांगा म्हूण कशें करता तें आमी म्हणटा ती बीग हार्ट शूड एकोमोडेट स्मॉल हार्ट खंय करता व्हड हार्ट आसा पळय ल्हान हार्टाक तेणें एकोमोडेट करता ल्हान हार्ट व्हड करता आनी तें ल्हान न्हय तें सो तुमी परत स्मॉल हार्टेड पीपल सपोजींग आय एम बीग हार्टेड न्ही आय शूड एकोमोडेट ऑल ऑफ यू म्हळ्यार कसलें केलें की तें भुरग्यान मुखार वचपाक पडटा. अवधूतान 24 गुरू 24 गुरू स्विकार केलें सांगलें वास्तवीक आमकां शिक्षण घेवच्याक अनेक मार्ग आसा. हांव म्हज्या लायफांत हांव सांगता प्रत्येक घटना हांव ते करता तेन्ना म्हाका टिचींग आसा हांव तशें पळयता प्रत्येक मनीस प्रत्येक एक्टिविटी इट्स अ लेसन फॉर मी सहजान एक आमकां शिकताक मस्त आसता कितलो परफेक्ट आसता मनुष्य एट नो पॉयंट एज ए ह्युमन यू आर परफेक्ट खंय तरी आमकां तें कमीपण आसाची सांगा अवधूतान 24 गुरू करून गेलो अनेक प्रकार सर्व लोकांना ज्ञान प्राप्त करून घेतलेलं आसा. सो देवान कसं केलं की म्हळ्यार श्रीहरीन अनेक प्रकार सृष्टी निर्माण केले ताणें आनी देवा लिला ती तांकां पळोवंक आमी वी एन्जॉय इट तांकां तप्त जालें ना खंय तो मागीर ताणें कसं केलें की म्हळ्यार ज्ञानाश्रय आशिल्लें ज्ञानाक आश्रय आशिल्लें मनुश्य देह उत्पन्न केलें पयलें हें केलें तें केलें समाधान जालें ना ताणें मागीर ज्ञानाक आश्रय आशिल्लें मनुश्य देह सृश्टी केलें ताका तप्त जालें खंय तप्त जालें कशें जालें की म्हळ्यार हें साधना शरीर तुमगेलें खंयचें शरीर तुमगेलें साधना शरीर हें कल्पना आसा की तुमकां साधना शरीर म्हूण ना तें शरीर कसो यूज करा तुमी साधनेक डबल वच्चाक तुमी यूज करा नॉट फॉर एन्जॉयमेंट नॉट फॉर वर्ल्डली प्लेजर म्हणटाले नॉट फॉर दॅट बट डिवायन प्लेजर हें कसलें आसता डिवायन प्लेजर म्हळ्यार पारमार्थीक सूख म्हणटालें ताजे खातीर हें शरीर आसा. सो देवा भारी खुशी जालें खंय आनी देवा अपेक्षा कशें की म्हळ्यार बुद्धिमंत मनशान तें ज्ञान प्राप्त करून घेवचें आनी संवसारांतल्यान प्राप्त जावचें अशें श्री हरिले अपेक्षा आसा. आनी हें ज्ञान प्राप्त करतलो ब्रह्म आनी तें ज्ञान दितलो गुरू त्या शिवाय आमकां ही मुक्ती प्राप्त जायना. सो ज्ञान
दानदाता आनी घेतलो विद्यार्थी म्हणून हें प्रोसेस आसा. आतां उद हें परत सांगता म्हाका इपत म्हाका गुरू आसा म्हणून दत्तात्रय हें कोणा बोध केलें ताणें यदुराज तागेलो एक शिश्य दत्तात्रय गुरू तर तें तें पळयलां अलर्क यदुराज पुढे येता ते कार्त्य बी पुरा येता. सो दत्तात्रय महाराज हें उपदेश करता कोणाक यदुराजाक. मागीर यदुराज तांगेलें तें प्रवचन आयकून बोधन आयकून घेवन सर्व संघ त्याग केलो ताणें. इतलें प्रभावीत जालें की दत्तात्रय महाराजान त्या प्रवचनान बोधनान परब्रह्मांत बुद्धी स्थिर केली आनी सर्व संघ ताणें संघ पुरा परित्याग केल्लो आसा. आज श्रीकृष्ण परमात्मा ताका उद्धवाक म्हणटा आसा लास्ट तो एकलो आशिल्लो परमात्माने हे लोक सोड काडलेली एकलो आशिल्लो तांगे लागीं कोण म्हणटा तो उद्धव आत्मीय भक्त जावन गेलो. हे उद्धवा धर्म तुमकां शासन करता म्हळ्यार खंयच्या फलाची अपेक्षा करनाशें कर्म कर्तव्य दृश्टीन कर्म. आज आमी कशें करता की म्हळ्यार कसं मेळटा म्हणून करचें न्ही. मागीर धर्म तो कसं म्हळ्यार गुरू म्हणून स्थान दिलें देवाले स्तुती प्रचार करचें धर्म मार्गान तो प्रबध्द जावं तशें करचें पर आमगेलें धर्म. आमकां कसले अपेक्षा करचें ना इतलें शिश्य जावका तितले पयशे जावका कलेक्शन जास्त जावका हें न्ही. आमगेलो संप्रदाय वाडका कसं ना तें फल अपेक्षा नाशी कर्म कर उद्धवा म्हणून कृष्ण परमात्मा म्हणटा. आनी तो म्हणटा तशें जावं जाल्यार तूं ज्ञान प्राप्त करून घेवका. कोण म्हणटा कृष्ण म्हणटा ज्ञानान कर्म कर म्हणटा तें. आतां कर्म करता अज्ञानान करता आसता तुमी ज्ञान ना तुमकां फुटो करतात कसले म्हणूंकच ना. आनी कृष्ण परमात्मा म्हणटा उद्धवा ज्ञान तशें सुलभान मेळना खंयचे तरी गुरू सोदून वचचें तूं गुरू सेव कर. गुरू सेव सुद्दां तुका ज्ञान मेळना. हे उद्धवा तूं कसं कर म्हळ्यार मनुश्य जल्म तुका मेळ्ळा कसं ना म्हळ्यार ज्ञान ना तुका. ते ज्ञान प्राप्तीक तुका स्वताच मेळना. गुरू लेवचें परी परी प्रश्न घाल कृष्णान भगवद्गीतांत म्हणलें आनी तें ज्ञान तागेलें घे तूं म्हूण गुरू सेव करका गुरू सहवासान उरका आनी तें ज्ञान तूं प्राप्त करून घे म्हूण. तेन्ना तुका मस्त लाभ आसा. खंय तें ज्ञान प्राप्त करून घेतलें गुरू मुखांतर मस्त लाभ आसा. तें कसं की म्हळ्यार गुरू सहवास आशिल्ल्या नंतर तो स्वस्तुती करून घेवची पयलीं बंद करता. स्वताच लाग करून घेवचें आनी केन्ना केन्ना तें पळय गुरू तुमकां थंय घालता सुमार लोक मद मद देत तें हांव तशें हांव अशें म्हणून घेवन ते गुरूक सहन जायना कारण तुमकां करतलो कोणूय न्ही. ताणें तुमकां घेवन येता कळ्ळें पळय हांव केलें तें कळ्ळें कोण केलें हांव केलें म्हणून मुखार येता सांगता हांव केलें म्हणून. आनी थोडे लोक हांव केलें म्हणटा कोच करता उरता शो करून हांव केलें म्हणून कळका न्ही. तसोन भावन येवं न्ही. तुमी केलें तुमकां देवा मात्र गोत तुका. इवन गुरून पळोवका म्हणना तें पळोवंक कळत न्ही ताका. त्या दृश्टीन तुमी करचें तो आसा म्हणून करचें. थोडे लोक आसलें मात्र हांव करता म्हणून मुखार येवचें मागीर केन्ना वचून न्हीद काडटा. नासतना करता तें इम्पॉर्टंट. आनी म्हाका दिसता आमी सुमार वेळ केल्लें अशें म्हळ्यार ते गुरू मनाक कशें आशिल्लें पळय तें ताणें सांगलें अशें आमी करचें आशिल्लें तें गुरूक मस्त हें जालें. म्हळ्यार गुरू एक कार्यांत अशें की म्हळ्यार सर्व लोकांक भाग जावका. आनी एक फंडामेंटल रिक्वायरमेंट कसं की म्हळ्यार गुरू मनाक कसं आसा म्हण आमी कार्य मुख्य जावचें पडटा तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. ह्या लायनान पुरो सांगता बसका म्हण हें कर तें कर सांगिल्लें नंतर सुद्दां सम करचें ना हें आनीक वस्त. संत बुद्धी नाची कळ्ळें सांगिल्लें म्हणून करता तें करना. सो तुमी आतां कसं करता म्हळ्यार गुरू सेव करतना तुमकां स्तुती करून घेवं नाका ती स्वस्तुती म्हणटा न्ही. दुसरा सज्जन लोकांक तुमी धिरशी म्हणटा पळय मात्सर्य तें त्याग करा म्हणून हांव पळय वयर तुमकां म्हणटा उरता पळय. आतां आमगेलो परत ग्रूप न्ही तो एकल्या बरें तुमी मत्सर करनाका. तें जाळकपण म्हणटा तें करनाका तें परत लोकांक आसता एलिमेंट. हें तुमी नोट करता हें सिरियस तुमगेलें परत लोकांलें आसा तें तुमी ना म्हणटा की इट इज वर्कींग तें तुमी यू हॅव टू ओवरकम. आनी आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर अबावट इट. कोणा वयर तुमी मात्सर्य जेलसी असूय दवरनाकात. आनी हें तुमकां सेटबॅक्स तो. आनी वेन गुरू इज पर्टिक्युलर अबावट इट ताणें तुमकां कसं करून घेवचें ना. सो आमकां कशें जावपाक म्हळ्यार वी हॅव टू लिव लायक फॅमिली मेंबर्स ऑफ माणसां. आमी सादारण न्ही माणसाचें कुटूंब न्ही.
आता माणसं कशी दिसता आम्ही आमपर्यंत करून घेतला ती विल नॉट लायक इट न्ही आतां हांव सुख चेडवां भितर डिफरन्स हांवें नाका तशेंच तें तुमी तें ओवरकम करता. तिसरा वैष्णव कसं आमगेलें शास्त्र आसा पळय तातूंत धडलो विस्वास. कळ्ळें तुमकां? फस्ट तुमगेलें स्तुती कोण घेवं नाकाची. सेकंड तुमी परस्पर असूया मातशें दवरनाकाची. थर्ड कसं करता म्हळ्यार वैष्णव शास्त्रांतूं धडलो विस्वास. आतां भगवद्गीतेन परत शास्त्र म्हणटा आडनान कृष्णान म्हणलें आसा तें तातूंत तुमी विस्वास दवरता. आनीक कसं म्हळ्यार मोक्षा फाटल्यान लागनाकाची. म्हळ्यार मनांत तें घेवचें म्हाका म्हळ्यार मोक्ष मेळ्ळो का म्हाका मोक्ष जावका तें नॅचरल फिनॉमिना ताजे खातीर तुमी करनाकाची म्हाका मोक्ष मेळ्ळो ताजे बद्दल क्युरियोसिटी तत्परता येवं न्ही तुमगेले. नेक्स्ट तुमी निरंतर तत्व विचार करता. खंयचो विचार करता? तत्व विचार करता तुमी. तत्व विचार म्हणत जाल्यार एक देव एक गुरू. आतां रामाले एक तत्व म्हणटा पळय रामाल कशें म्हळ्यार एक बायल एक बाण एक वचन एकच जाग्यार दुसरें म्हणटा खंयचे गेले एक पडटा तशें आमगेलें एकूच उरता. एक ध्येय एक गुरू एक देव कळ्ळें आनी कशान येवं न्ही तुमकां. तें तत्व विचार आनीक म्हळ्यार हित वचन उलोवचें तुमी कोणा मन दुखोवं नाकाचें. पूण आमी मनांत तांकां उतरां परस लोकां वश करून घेवका न्ही. हित वचन लोकांक हीत जावं तशें तांगेल्या मनांत उद्वेग हाडचें कळ्ळें म्हळ्यार खोप हाडचो परत तशें करनाकाची. हित वचन मागीर अतिमोह त्याग करता. म्हळ्यार कुटुंबांत लोक आसा पळय चेडूं म्हणा बापाय म्हणा अति उरता रिजनेबल उरता मनुष्य न्ही तें अति मोह त्याग करता. आनीक इम्पॉर्टंट क्वॉलिफिकेशन खंयचें म्हळ्यार तुमकां देवालें की गुरू रूप आसा पळय तें निरंतर चिंतन करता. अभेद चिंतन म्हणटा तें देवालें रूप आनी नॅचरली येता तें सहज येता तें अभेद चिंतन. नेक्स्ट हरी स्वप्रकाश सर्वसाक्षी तें तुमकां तर करता पुरा पळयता आसा म्हूण तुमकां देव पुरा पळयता आसा म्हण तुमी आतां कशें करता म्हळ्यार मनांत खंय विचार करता ताका कळना म्हूण ताका पुरा कळटा. तुमी म्हणटा कोणाक कळना म्हूण तुमी मनांत आयकता पूण ताका पुरा कळटा तुमगेल्या भावन कसं जालें पुरा. सो सर्वसाक्षी हरी सर्व स्वप्रकाश तो तुमगेल्या लायटा वयर डिपेंड ना तो. तुमी हांगा दीप लावका म्हूण ना ताका तो प्रकाश दिता आमकां आमगेल्या संबंदान लावचें तें दीप म्हळ्यार करंट. तेच प्रमाणे तो जड चेतन भिन्न आसता. तो हें ना लेथार्जीक हें आसा पळय जड चेतन ना तागेलें तो एक्टीव आसा पूण ताका म्हणटा ती एक सेकंड जर ताणें दोळे धांपल्यार आमी पळय गेले. एक सेकंड जर देवान दोळे धांपले आमी खंय ना जाता पूण तो रेस्टलेस आसा. जड चेतन भिन्न असल ज्ञान गुरुमुखांतर प्राप्त करून घेवका तुमी. खंयचें ज्ञान हें परत सांगलें पळय तसलें ज्ञान तुमी गुरुमुखांतर प्राप्त करून घेया. आनीक म्हत्वाचें खंयचें म्हळ्यार तुमगेलो स्वास हरी जावका म्हूण जिवनच हरी जावका म्हूण हरी बिना कुछ नहीं. स्वासूच हरी जावका आनी प्रपंचच हरी. सर्वव्यापी परमेश्वर पुरा कडेन परमेश्वर दिसता तुमकां हें प्रपंचच हरी जावका. आनी फायनली मिथ्या ज्ञान तुमी त्याग करता म्हूण म्हळ्यार फॉल्स ज्ञान म्हणटा न्ही. आतां हें आध्यात्मीक ज्ञान रियल ज्ञान. आतां वेव्हारीक ज्ञान आसा पळय तें मिथ्या ज्ञान म्हण चडना तुमकां तें फाट करचें ज्ञान तें. सो मिथ्या ज्ञान तुमी त्याग करता म्हूण. सो कृष्ण उद्धवाक म्हणटा आसा पळय उद्धवा गुरू आसा पळय वयर लाकूड आनी शिश्य सकलचो. गुरू खंयचो वयर थराचो आनी शिश्य तो सकलचो. आनी
गुरुल व्याख्यान कसं आसपा तें चिंतन करता उर म्हण, मथन करता उर म्हण तें निरंतर तें कसं कर म्हळ्यार चर्निंग म्हणटा न्ही, तें चर्न करता वच गुरून कसं सांगल्या म्हण. आनी ब्रह्मज्ञानोदय आसता पळय ताका अग्निप्राप्ती, अपरोक्ष ज्ञान, जीव इच्छा हें पुरा नाश कर्म, ज्ञान घेवन हें पुरा नाश कर तूं, तेन्ना परम इच्छा प्राप्त जाता म्हण. ही इच्छा वता लोअर म्हणटा न्ही, अल्टेरियर की इन्फिरियर तें आमकां प्राप्त जाता. ताच्यान तो म्हणटा मोक्ष प्राप्त जाता म्हण, मोक्ष तुका प्राप्त जाता म्हण. तेन्ना यथेश्ट सुखभोग तुका प्राप्त जातालें. त्या प्रपंचान तूं एकमात्र चैतन्य, अनंत लोक आसात, परलोकाल चैतन्य आसा, सर्वालगे चैतन्य आसा म्हण आमी सर्वांक नमस्कार करचे ताका. हरी परलोकाले आसा न्ही म्हूण ताका तोंड फिरोवन वचचें ना. हरी येता जाल्यार तेंचें तोंड फिरोवन वता, तशें करनाका ती. तागेल्या घरी आसा, तागेल्या घरी आसा जाल्यार थंय पळोवका, हरील मूड पळोवका तुमकां. तसलें उदाहरण दिलें आसता पळय कितें, तशें ताका मारलें ताका. तो गुरुजीन असं कळलें, तुम्ही हस्तीन हरी आसा म्हणून पळय म्हाका बसता म्हण हांगा. हरी सांगता थंय म्हाका कशें करता तेन्ना म्हणटा वयर एक बशिल्लो आसता पळय हरी, तागेलें आयकलां कितें म्हण. ताणें कसं म्हणलें चला म्हण, त्या हरील कसो तूं आयकला म्हण. तशें हरी सर्वांत आसा, एक वेळ तुमी हें यूज करता. आनीक हरीन सांगलें न्ही, आतां उदाहरण अशें घेया तुमी, हाण सांगलें गुरून सांगलें, हाणें कसं केलें गुरून सांगिल्लें आसलें करनाका म्हूण कसो जाल्यार आयकना. तें उदाहरणाक घेता, तें सिमिलर एग्जांपल. हें जनन मरण म्हणटा उद्धवा, हें सत्य वा मिथ्या न्हय, रियलिटी. हें जनन मरण आसा पळय हें फॉल्स न्हय तें. आनी जीव आसा पळय, वी पीपल सुख दुख अनुभव करताचे आमी, आनी वी आर नॉट इंडिपेंडंट. आमी स्वतंत्र कोणी ना ती, सुख दुख अनुभव करताची अस्वतंत्र. आनी उत्तम लोकांलो आश्रय तुमी खंय घेतला म्हळ्यार गुरू लागीं की सत्पुरुशालो आश्रय घेता तेन्ना तुमकां सुख देहाचो अभिमान परत वता म्हण. आनी गुरू तें काडटा, कोणाक देहाचो अभिमान आसता तें परत गुरू काडटा, ताका सूख प्राप्त जाता. जाल्यार मोड लोकांक, गरिबी लोकांक हें प्राप्त ना. कोणाचे पयशे बल्यार लोक उठताचे, तर भायरच्या पयशांच सूख तांकां, नाल्यार आंतरीक सूख ना. आनी आदना फाल्लें आसता पळय तें ताका रियल कळटा, तेन्ना बाय दॅट टायम तागेलें आयुश्य गेल्लें आसता. हाजे अर्ली एजार तुमकां हें पुरा कळ्ळें. रियल सुखी कोण म्हळ्यार हें कोण देहाभिमान परत सूण घेवन नम्रतेन कोण गुरुले आसता पळय तें ताका रियल सूख म्हूण. एक उदाहरण कृष्ण परमात्मान दिलें. मरच्या पडलेल्या मनशाक धन आनी सूख दिता की ताका ना. आस्ती भांगर कसं सूख दिना, ताका ही जे ऑन द वर्ज ऑफ डेथ बेड म्हणटा न्ही, तो थंय पावला. तेच प्रमाणे तो म्हणटा प्रपंचात परत सुख साधन न्हय तें. म्हण तुमी कशें करता, हांव मरचा पडला म्हूण खाता. मरचा पडले ताका भांगर जाय की बायल जाय की चडूंक जाय, तेन्ना तुमी मातशें लेखा की हांव आतां मरचा पडला, हें कसं म्हाका प्रयोजन ना म्हूण. सो यू आर ऑन द डेथ बेड, दॅटफॉर हें कसं नाका, निरुपयोग म्हण तुवें हें अनित्य म्हूण अशें करता. कृष्ण ताका म्हणटा आसा तूं अपेक्षान कसं कर्म करता पळय तें नित्य न्हय म्हूण. कर्म करता वच तूं, कर्माचो अधिकार तें फल हांव दिता तुका. उत्तम कर्म कर, तुका उत्तम गती हांव प्राप्त दिता म्हूण. आनी आमकां पुरा देवान दिलें तें. उत्तम कर्म केले निमित्त उत्तम पुरा दिलें देवान. सो हाजी स्वर्गलोक हें पुरा नित्य न्हय तें अनित्य. स्वर्गलोक अनित्य, तुमचें राबतलें अनित्य, बुडसुकून हांगा वापस येता. स्वर्ग सुख दिलं, पुण्य फल जाल्या नंतर परत हांगा येवन पडटा काय, जाल्यार वैकुंठा गेला हांगा येना. म्हूण ताका आमी कसं म्हणटा हरी प्राप्त करून घ्या तुमी, वैकुंठ पद तुमी प्राप्त करून घ्या म्हूण. आनी हें सुण्या देह म्हणटाचे आमी, ताका खंय सूख प्राप्त जाता म्हणून अशें अवस्थेंत हे उद्धवा जीव असत्वंत्र, ताका स्वतंत्र ना देवाक, मागीर आदीन आसतो. हांव सांगिल्लें तशें ताणें काम करता. आनी ह्यान पुरा भेद लागून तूं सुखीन जिवन काड म्हूण हांव कसं सांगिल्लें आसता पळय उद्धवा, तें उपदेश घे. तेन्ना उद्धव एक प्रश्न करता आतां, हे देवा कृष्ण परमात्मा,
जीव शरिरांत भितर आसा म्हळ्यार प्राण, म्हण ताजे अर्थ करून त्याला कळाली तो बद्ध जिवी जालो, म्हळ्यार बाउंडेड म्हणटा न्ही, तो जिवी जालो शरिरांत आशिल्ल्या निमित्तान. हे बंध खंयच्या प्रकारचे म्हणून हे बंधन कसं लायक शरिरा बंधन म्हणून. जीव परमात्मा म्हणून जाल्लो आसल्यार तशें करता. एक वाटल्यान जीव परमात्मा म्हणटा, एक वाटल्यान तो बद्ध म्हणटा, हें कसं म्हणून. परमात्मा जाल्यार तो भितर कसो बंधना पडला म्हणून, तर तागेलो प्रश्न रिलेवंट आसा. तेन्ना उद्धव एक जीव आशिल्लें तें वादन केलें ताणें. एक जीव म्हळ्यार संपूर्ण जगत स्वप्न खंय. तुम्ही आतां कसं पळयता पळय स्वप्न तें रियलिटी न्हय. जाल्यार तुमी रियल म्हणून ताची मार्क्स पडली. हे सबंद स्वप्न आसा पळय इट जस्ट लायक ए ड्रीम. आनी तें ड्रीम कांय मजकी क्षणीक आसता तें क्षणीक वय की न्ही. सगळे दीस उरता 24 hours न्हय. ते क्षणीक आसता. समटायम्स तुमकां उडगास उरना. तशेंच ते प्रपंचा बद्दल तुमकां उडगास उरना. हें क्षणीक प्रपंच आसा. संपूर्ण स्वप्न आसल्या वरेचें आनी आमी कल्पना केल्या खंय प्रपंच. आतां पळय तुमगेले कल्पना राज्यांत आसा की ना. हें तुमी कल्पना करून जिवन करता न्ही. हें म्हगेलें, हें तागेलें, हें रिलेशन उरतलें आनी कसलें, हें परत तुमगेलें इमॅजिनेशन. हें परत तुमी कल्पना राज्यांत आसाचें आनी कृष्ण म्हणटा हें परत सोडचो म्हणून. हाज्यान कसलें उपयोग ना म्हणून. उद्धवा हे जीव परत म्हगेले आधीन आसा म्हणून तुमी स्वतंत्र कोणी ना हाचे कडल्यान. हांव सांगिल्लें तशें आयकुका म्हणून. हें आसा पळय कंट्रोलिंग पॉयंट, स्टेरींग तागेलें आसा. लागीं कृष्णा लागीं तो कशें घुंवडायता पळय तशें आमी घुंवका. ते व्हील आसा पळय कार वय की न्ही, अशें घुंवडायता तशें वता. अशें केल्यार अशें जाता. तशेंच देवान अशें म्हळ्यार अशें वचका, तशें म्हळ्यार तशें वचका. बंद कर म्हळ्यार बंद करता. आतां एक्सिलेटर काडल्यार तें रावता. तशें देवान एक्सिलेटर जर काडलें आमी थंय रावता. हे उद्धवा हे जीव पुरा म्हगेले आधीन आसाची आनी त्या गुणा प्रमाणे तांणी काम करता आसता. बिहेवियर कशें आसता म्हळ्यार सत्वादी राजस हें पळय आसा पळय ते प्रमाणे काम करता आसताची. त्या जर प्रमाण पळयल्यार तो बद्द न्हय आनी इंडिपेंडंट न्हय, दोनूय न्हय. जीव आसा न्हय बद्द न्हय आनी इंडिपेंडंट न्हय. तो गुणा प्रमाणे काम करता तितलें. ते गूण कशें म्हळ्यार तुमगेल्या कर्मा वयर डिपेंड आसा. हे उद्धवा एक लक्षांत दवर, म्हाका गुणा संबंद ना म्हणून. तुमकां मात्र पूण कृष्णाक तो गुणाच काम करतात ना. भगवद्गीतांत महाभारतान काम केलें न्हय गुणा संबंधान न्हय. आतां आमी गुणा संबंधान काम करतात. आमचें गुणाचें रिलेशन आसा. थोडे लोक सात्वीक, सात्वीक आसा म्हणून तुमी हांगा बसलेत. राजसीक आसल्यार तो पिक्चर पळयता वता आशिल्ले आनी तामसीक आसल्यार कोणाला कशें वायट घालचें कशें करता तें विचार करता आशिल्ले. सो आज तुमी सात्वीक आसा म्हणून घेवन तुमचो गुणा प्रमाण तुमी काम करताची. करतलो कोण म्हळ्यार तुमगेलो गुण. हे सात्वीक गुणा आशिल्ल्यान 3 गुणांचो बेटर गुण म्हण तुमी आज कशें की सात्वीक बुद्धी आसा. हे उद्धवा हे सत्वादी गुण निमित्त तुमी पळय हें करता आसाची आनी मनुष्य आपण मुक्त जालो बंधन जालो हेंचो विचार करता आसा जाल्यार म्हाका गुणाचे खंयचे संबंद ना म्हणून. आनी म्हाका ताजे निमित्त बंधन ना आनी मोक्ष ना म्हाका. तो जन्मता तो बंधन फ्री आसा. देवा कोणाला बांदून घालचें येना. आनी यशोदान बांदून घालतना पळयलें तुमी सोडून घेवन गेले. पळयलें न्ही तुमी. ताका बांदता येता देवाक. ताका बांदता येना. तुमकां बांदता येता. तुमकां बांदता गेल्यार तुमकां आनी कोणें येवका सोडोवपाक. ताका तशें न्ही. तो सर्वांक बांदून घालतालो. सामको बांदून दवरलें देवान. पळय की न्ही. ते खंयचे एक प्रेमाद्यान आमकां बांदून देवान दवरलें. हे उद्धवा असल जिवाक बंधन मोक्ष सहज आसा बट ज्ञानी लोकांक येना. हें पळय स्वतंत्र आशिल्लें म्हगेले इच्छे प्रमाणे भिन्न आशिल्लें बंध मोक्ष प्राप्त करून घेतात म्हणून. हें पुरा गुणा वयर कंट्रोल हांवें दवरलें म्हणून. कोणें कृष्ण परमात्मा. हे उद्धवा हे संवसार रियल न्हय हें लक्षांत दवर. संवसार कसो न्हय रियल न्हय. आतां तुमगेलो अभिप्राय कसो रियल काय अनरियल. अनरियल म्हणटा भितात कित्याक म्हणटा म्हणटा आसा न्ही. अनरियल कोण म्हणटा की रियल न्हय कोणें म्हणना. कित्याक म्हळ्यार तुमी आमचे इनवॉल्व जाल्ले आसा न्ही. जाल्यार तो कृष्ण म्हणटा आसा रियल न्हय म्हणून. तुमी आतां जागृत जावका. हें रियल न्हय. ते स्वप्न तो म्हणटा आसा जीव पळयता आसतना मागीर स्वप्न न्हय म्हण ताका कल्पना येना.
सपनांत तुमी पळयलां न्ही, तेन्ना सपन न्हय म्हूण कळटा की तुमकां ना. भारी एन्जॉय करता तुमी सपनांत कडेन, थंय गेलो हांगा गेलो हें पळय. न्हय म्हूण तो एग्री जायना सपनांत. मागीर कळटा हें पळयलें बरें केलें म्हणून. थंय खंय अमेरिका गेलो उठूं गेलो, सगळ्यान पळयलें थंय आसा. मस्त एन्जॉय केलो ताणें अमेरिका वचून, प्लेनार वचून. खंय सायकल ना गेले की प्लेनार वचचें खंय. सो नेक्स्ट डे ताका कळटा की हें सपन पळयल्लें रियल न्हय म्हूण. तेन्ना तो रडता, हांसता. कितले लोक सपनांत रडीत आसात, कितले लोक हांसतात वय की न्ही. फ्री असेल तेन्ना हांसतात, फ्री असेल तेन्ना रडतात. आनी अशी ज्ञान निमित्त मोह, शोक, दुःख प्राप्त जाता तांकां. हें रियालिटी कसं म्हण तांकां गोत ना. आनी जिवाक तांकां स्वरूप ज्ञान ना, तो कोण म्हण ताका गोत ना. तुमी हरी म्हण जाल्यार रडटा वय ना. उदाहरण पळय तुमी केन्ना तर तुमकां रडचो प्रसंग आयलो, हांव हरी म्हणत तेन्ना मनशाक पळय. हांव हरी म्हणटा तुमकां तें तितलें आनी खंय येवं काय न्हय. पळय वस्तू ना की पळय कळ्ळें. तुमी अशें विचार करा, हांव देव जावन कसो जाल्यार रडचें म्हणून. देव केन्ना रडिल्लो पळयलां? एटलीस्ट हांव पळयना कळ्ळें. मार्सान रडिल्लें, कृष्णान रडिल्लें हांव केन्ना पळयना. आनी तुमी रडचे कशे जाल्यार? देव तुमगेले देर आसल्यार वाय यू शूड क्राय म्हण तुमी कशें काय केलें? रडना येयलें तेन्ना हांव एक देव एक. माणसाला कुडक्यास काडून कळ्ळें. अशें केन्ना तुमी रडिल्लें पळयना कळ्ळें. तेन्ना ऑटोमॅटीक तुमगेलें टियर्स पुरा बंद जाता. हे उद्धवा, हें पुरा असलें न्ही, तूं संवसार तुगेलो मार्क्स पडला. हें पुरा विचार काड. संवसार फटी न्हय. संवसार अर्थपूर्ण आसता म्हणल्यार संवसार आसून आमी साधन करता. आतां आमी संवसार आसून साधन केलें. संवसार ना जाल्यार हांव करचेंच आशिल्लें. म्हाका देह आसा म्हूण हांव साधन केलें. सो देह कसले मेळ्ळे मरे, हें साधन करता केलें तातूंत हें वयर पडटा. उद्धव एक लक्षांत दवर, म्हाका बंधन आनी मोक्ष ना. दोनूय म्हाका ना. हांव कोणाल्यान तो आदीन ना. कसं जाता म्हळ्यार लक्ष्मी विद्याक कारण, दुर्गा अविद्याक कारण. हें परत मायन दुर्गेन कळ्ळें. लक्ष्मी विद्याक आनी अविद्या स्वरूप कोण म्हळ्यार दुर्गा. सो हें योग मायेक कारण कोण म्हळ्यार दुर्गा अशें म्हणटात. आनी अविद्या आनी बंध मोक्षाक अभिमानी कोण ही दुर्गा देवी. सो बंधनाक अविद्याक कोण कारण ही दुर्गा देवी. ताणें म्हगेर आदीन आशिल्ले निमित्त म्हाका बंध मोक्ष ना. म्हगेलें सांगलें तेन्ना दुर्गा देवीन म्हगेलें कांय कळना, नाल्यार म्हाका घालता आशिल्ली ती. सो म्हगेल आदीन ती आसा दुर्गा देवी. लक्ष्मी म्हगेल आदीन आसा. सो दॅट फॉर म्हगेले सांगेले खेळ तेन्ना म्हगेलें. म्हगेलो भिन्नांश जीव म्हळ्यार सूर्य सदृश आशिल्ले निमित्त सुर्याल भिन्नांश प्रतिबिंब. जीव परमात्मा सेपरेट आसतकीर तें परत म्हगेल्या मुखांतर ताका परत हें प्राप्त जाता म्हूण. सेपरेट वयता जाल्यार म्हगेल्या शिवाय तो स्वतंत्र न्हय. म्हगेलो प्रकाश थंय आसा, म्हगेलो गूण थंय येता. मुक्ती जावंक जाल्यार तो म्हणटा सज्जन जावन भक्ती कर म्हूण. गुरू सोबत गुरू मुखांतर ज्ञान घेता म्हूण. गुरू सेव कर. आतां मागीर तो म्हणटा तुका प्रश्न येतलो सज्जन म्हळ्यार कोण म्हूण, कोणाले पांय धरता म्हूण. तेन्ना तो म्हणटा सज्जन कोण म्हळ्यार हांव आनी म्हगेलो भक्त आसा पळय, हाजेले उपदिश्टान गुणदोश काण घेतलो. म्हळ्यार म्हगेले आनी भक्ताले हातूंत कसो एक उद्भव जावचे गुणदोश आसात पळय, म्हळ्यार परिणाम हाजेर संपर्कान गुणदोश तूं काण घेवंक कळना तुमकां. हांगेलो संपर्कार देवाले आनी हांगेलो इमेज हाडटा तुमी. तागेलो गूण कसो हें पळय म्हणून तेन्ना तुगेलो गूण वता. सो तशें करता. सेकंड तो म्हणटा आसा हरी सर्वोत्तम म्हण भावन येता तुमगेल्या मनांत. हरी सर्वोत्तम आनी वायूक आमी जिवोत्तम म्हणटात. जिवांत उत्तम कोण म्हळ्यार मारुती आनी देवांत उत्तम कोण म्हळ्यार हरी. हरी देवोत्तम, देवांत उत्तम हरी. जिवांत उत्तम कोण म्हळ्यार
फर्स्ट तो मागीर आमी सर्वोत्तम मागीर भागवत धर्म आचरण कर. भागवत धर्म आचरण कर, भजन कर, तो सज्जन. तसो लोकांक तूं मार्क्स पडटा मग. सो कळ्ळें तुमकां. तो गुणदोश तुमी काणून घेया आनी तो गुणदोश कोण घेतलो तो सज्जन. सेकंड, हरीच सर्वोत्तम म्हूण कोण भावन आसा ताका देव सर्वोत्तम तो सज्जन. तिसरा संख्य म्हळ्यार भागवत धर्मान तो कोण निरत आसा तो सज्जन. तसो लोकांक तुमी सहवास करा म्हणून कृष्णान उद्धवाक सांगिल्लें आसा.